आतां जो प्लॅन कितें आसा तो आमकां कळत ना, कित्याक जे मनशाक सांगलेलें की तेजें घर वचपाना, तर तेजे घरा कडेन आतां लायिल्लें आसा तेजें घर वयतलें म्हणून सांगता। आतां हांगा सुद्दां आमी येथे बांदार आतां येथे मार्कींग पळयलां, आतां ही देवळी वयतली काय उरतली हें आमकां खबर ना। म्हळ्यार अशें आजून पर्यंत हें क्लियर जाल्लें आसना आमकां की बाबा कितें उरतलें आनी कितें वयतलें। 60 मीटर रोड आनी दोनी सायडीच्यान 40 मिटर्स फ्रीज जातलें म्हणटा। आतां हें फ्रीज जातलें तें घर उडयतले दवरतले हेंय बी आमकां क्लियर केल्लें ना। म्हळ्यार ह्यो गोश्टी सगळ्यो हिडन दवरलेल्यो आसा आनी लोकांक खंय तरी दिशाभूल करता आनी जेन्ना जातलें तेन्ना आमी आडोवपाक पावपाना। हेका लागून खंय तरी हो भंय आसा आमकां आनी हेकाच लागून हो प्रेस आसा। आमचे शेताचे कितलेशे आसा तेणी ऑब्जेक्शनां घातलेलीं, तशेंच घर वयता तेणी ऑब्जेक्शनां घातलेलीं, पूण हेजेर आजून पर्यंत आमकां डिसमीस जालें जाल्यार तेजी लॅटरूय येयल्ली ना। आनी हें जाल्लें आसतना जावनासतना नोटीस आजून पावनासतना ते डिमार्केशन करता। तर तें डिमार्केशन करता आसतना आमी तांकां विचारलें आनी तांकां धाडलेलें आसा, पूण तेणी डिमार्केशन केल्लेंय बी आसा। तर हेजेर आमकां फक्त इतलेंच आसा की फाल्यां आमकां काबार करतले आनी कांयच ना। बोरी गांव काबार करपाक उठल्या, म्हळ्यार 140 मिटर्स हो रोड रूंद जातलो, म्हळ्यार 60 मिटर प्लस 40 करी जाल्यार 140 सुमार जाता तें। आतां इतलो रोड एक्वायर रस्त्याक लागून जागा एक्वायर करतले पळय तेजेर गांव काबार, आमकां तर हें दिसून येता। आनी तसोच पळयलो जाल्यार जो पयलींचो हायवे आसा तोय रूंद करता। म्हळ्यार जें पयलीं अशें थोड्यांक दिसता की बाबा आमच्या बोरयेच्याच लोकांक दिसता की बाबा हो रोड जाल्यार तो रोड रूंद जावपाना, पूण आतां हें भायतकालांतल्यान आमी पळोवपाक लागले जाल्यार थंयच्यान रूंद करीत येवपाक लागलेले आसा ते। म्हळ्यार तुमकां हो बोरी गांव सामकोच काबार करपाक जाय अशें आमकां दिसता। हे BJP गव्हर्मेंट असो हो आमकां काबार करपाक बोरी गांव काबार करपाक उठला आनी आजून पर्यंत थोडे लोकांक अशें दिसता की बाबा हे करता ते बरें करता। आतां जेन्ना जातलें तेन्ना सामकेंच कळटलें कितें जाता आनी कितें तें। एक लेटर आसा, तें लेटर कितें सांगता की शॉर्टेस्ट डिस्टन्स टू MPT पोर्ट खंय, जो आतां हो रोड हें केलो पळय तो प्रपोज केलो पळय तो शॉर्टेस्ट डिस्टन्स टू MPT पोर्ट। आतां MPT पोर्ट कित्याक शॉर्टेस्ट डिस्टन्स हें कित्याक लागून तेणी हें केलें, तर हेजेर एकूच दिसता हे कोळशाक लागून आनी कांयच ना। आनी हो कोळसो आसा हो फक्त रस्तो जातलो तो फक्त हेका शेतां घरां वयतले तांकांच इफेक्ट जावपाना, कोळसो हो सगळ्या बोरयेच्या लोकांक सगळ्यांक इफेक्ट जातलो। आयज ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान हांव सरकाराक आनी तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां, हो प्रोजेक्ट हे भशेन स्टार्ट जालो जेन्ना ऑक्टोबरान गोवोरमेंटान नोटिफिकेशन काडलें तेन्ना ताबडतोब लोटले गांवचे पंचायतीन आनी पंचायतींत आसलेल्या 9 मेंबरांनी सरपंचाक एक इमिडिएट स्पेशल ग्रामसभा आपोवंक सांगली आनी 29 ऑक्टोबर 2023 लोटले गांवांत एक वरिश्ठ स्पेशल ग्रामसभा जाली। ते ग्रामसभेंत थाराव घेतलो की हो जो हाय लेवल ब्रिज जावचो आसा तो आमकां लोटलेकारांक आनीक इवन बोरेकारांक दिवंक फायद्याचो ना। हो ब्रिज फक्त कॉर्पोरेट जाता आनीक कोल ट्रान्सपोर्ट करपाक। आमी युनायटेडली सांगता की आमकां नाका, तांकां 20 कोटी मेवलेले आहा तो ओल्ड ब्रिज सारको करूंक। ते 20 कोटी आनी थिंग दिला तो 20 इयर्स लास्ट जातलो चलतलो। ते 20 कोटीन तेमी एक्सपेंडिचर करी जाले ते पुलाचेर तो 20 वर्सां तो यूज करूंक जाता करून। मागीर ही ब्रिज कित्याक जाय तांकां, ही न्यू हाय लेवल ब्रिज कित्याक जाय? हाय लेवल ब्रिज कित्याक मोरगांव टू पोंडा वचोंक हिंगसा वयतले लोटलेच्यान वयतले ते सारकें ना। ही सारकी न्हू ही ब्रिज, ही आमच्या पासत न्हू, हे कोळशा पासत। क्लियरली एक्सप्लेन आहा हे कोळशा पासत। आमी पंचायतीन 5-7 वर्सां जालीं की आमकां बोरी गांव आमकां कोल हब नाका करूंक आनी आमी रेजोल्युशनूय घेतला करून आमी आउटरायटली अपोज केला की हिंगा कोल हब नाका। आतां हिंगा स्पश्ट दिसता की आमी कोल हब करूंक सोदता हिंगा आनी आमी झगडटले आमचे दुसरे पिळगे पासत, आमचे ल्हान भुरग्यां पासत, फ्युचर जनरेशन। आतां एश कोन्न आमी काल डिमार्केशन पळयलां की आख्खे बोरी गांव हो मुर्मो उलो गांव आनी आख्खे बोरी गांव काबार जाता। हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक उलो मारता की आमकां हे सपोर्ट कर, हे सपोर्ट कर। ते कित्याक त्या भितर आहान म्हणून तांकां कांय जावपाक ना। 7 आमची 7 न्हंयो आहान ती नॅशनलायज जालेला इतलो उगडास धरून। ते नॅशनलायज कित्याक केला, ते हालीं कोळसो व्हरपाक। आतां पयलीं आमची जुवारी रिवर अटॅक जाता तितून ते हें करून नॅशनलायज करून ते सगळी न्हंयो येतली आख्खे गोंयभर कोळसो करता। तांकां कांय पडोंक ना हिंगा लोकांचें वो कितें पडोंक ना, तांकां हालीं मारून उडोवपाचें लोकांक। आनी हें आमी केन्ना करूंक दिवपाक ना, आमकां नाका ह्यो न्यू ब्रिज।